तुम्ही पहिली एनी हाउ यू कॅन स्पीकर सर त्याच्या बाबान जे अभिनव जो ठराव हाडला मायकला विषयी ताका सपोर्ट करपाक उभो आसा. गुलाब मॅन ऑफ द इयर हो अवॉर्ड ताका आतां मेळ्ळो खरो, पूण ताच्या पयली उलोवचे पयली हेच्या पयली आमकां उलोवपाक संदी मेळिल्ली. स्पीकर तुमकां खबर आसतले की 2015 आयडियल यूथ MLA ऑफ इंडिया बाय इंडियन स्टुडंट पार्लमेंट 2015 हो अवॉर्ड तांकां दिल्लो. आनी तेन्ना ह्या सभाघरांक आमी सगळ्यांनी तांकां तेजे अभिनंदन केल्लें, सगळ्यांनी तांचे उलोवप केल्लें आसा खरोखरच. आनी तेजे बद्दल उलयतलें आनी सांगतलें तें कमी कितले जर सांगलें जाल्यार कमी जातलें, कित्याक तो तसो पात्रय आसा. आयज जरी आमी विरोधी पक्षाचे जरी आसले आनी तो जरी रुलिंगा सायडीचो आसलो जाल्यार सुद्दां आमी गेले 5 वर्सां तेजे कडेन तेजे बरोबर काम करपाची आमी संदी मेळ्ळ्या. आनी खऱ्या अर्थांनी जरी राजकीय जे हावे दावे वेगळे आसले, राजकीय डिफरन्सीस जर वेगळी आसली, पार्टीची प्रत्येकाची वेगवेगळी जो विचार जरी आसले जाल्यार सुद्दां मनीस ह्या नात्यान मनशांनी कशें आसपाक जाय, मनीस ह्या व्यक्ती कशी आसपाक जाय हे बाबा मायकला कडेन खूब शिकपाक मेळटा. तेजे केन्नाच हांसप सुद्दां आर्टिफिशियल आसना. हांवें खूब जाणां मनशां पळयलां हांसपाक जाय म्हूण हांसप, पूण मनांतल्यान न्हू, पूण तेंचे हांवें पळयलां जें कितें हांसतना सुद्दां मन मोकळें करून हांसप. प्रत्येक गजाली कडेन हें आसतना सरकाराक रावन सुद्दां जर कितें चुकता जाल्यार सरकाराच्या विरोध उलोवपाक सुद्दां तो फाटी फुडें केन्ना सरना, पूण तेच बरोबर तितलो प्रामाणीक आसता आपल्या पार्टी कडेन. सरकाराच्या एगेन्स्ट उलयलो, खंयच्या मिनिस्टराचे एगेन्स्ट उलयलो किंवां काही तुटी काडल्यो म्हणून तो सरकाराच्या एगेन्स्ट वोटींग करतो अशें आसलें ना, तर तितलो प्रामाणीक आसता. पूण त्याच बरोबर एक मनीस ह्या नात्यान एक प्रामाणिकाचे खूब शिकन दिसता. अर्दी सारखे काही आमदार आसात ते मेले मारून घेतात, सगळे एकमेकाचे रेस करता आसतना सगळे खंयचे तरी वेगवेगळे काडटात, पूण त्यांनी तेजे उलयता आसतना मनीसपण हे जे आसा तेजेर शिकपाचें. डेवलॉपमेंटाच्या दृश्टीन तर सगळ्यांनी उलयला की कशे पद्दतीन तेणी ज्या कलांगूट भागात गेले उपरांत आज आमकां दिश्टी पडटा की तेणी अवघ्या सेकंड टर्म 6 वर्स तेजे चालू आसा, एकच टर्म तेणी भोगला आनी दुसरो टर्म अजून ताका मंत्रीपदूय मेळना. खऱ्या अर्थान तो फावो आसलो ताका मंत्रीपद कित्याक तेजे कामाक लागून आनी तेणी ज्या पद्दतीन, पूण जो मनीस फाटी रावता ताका केन्ना ना केन्ना बरें मेळटा, एक कडेन हेज्या की बरें मेळपाक आसतलें ताका. म्हणटगीर खऱ्या अर्थानी सगळ्यांत चड टायम घेवचे पयली हांव ताका एकच शुभेच्छा दिता की देवा कडेन मागता की तुजी भरभराट जी आसा ती अशी फुडें वची, तुजे एक बरो मनीस म्हणून काम करता अशेंच काम करचें आनी तुका देवान यश दिवचें.